उत्पादक शेतकऱ्यांनी दुधाच्या खरेदी दरात वाढ करपाची मागणी केल्या। गेली कित्येक वर्षां सबसिडी आणि खरेदी दरात वाढ न जाल्ल्यान शेतकऱ्यांक नुकसान जाता, तसेच उत्पादकांचो आंकडोय कमी जाल्ल्याचे ते म्हणतात। दूध व्यवसाय वाटावपा खातीर हे महत्वाचे आसा म्हूण शेतकार उलयले। गो माता की जय, गो माता की जय। दूध वाढ घेतल्याशिवाय सोडचे ना, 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 दूध वाढ घेतल्याशिवाय सोडचे ना। माळगो गावकर नेत्रावळी दूध सोसायटी चेअरमॅन ते कितें म्हणटा, आमकां दूध वाडयाय। बरें, तुम्ही दूध वाडया म्हणटा गव्हर्मेंट, पूण दूधकारांक त्याची बेनिफीट मेळना आसतना ते दूध कशें वाडयतले? ज्या टायमाचेर 12क गव्हर्मेंट आसलेलो त्या टायमाचेर आमकां 40% सबसिडी केलेली। 12क आयज कितले जाले? 26। आज तेजेरच दूधकार जगता। पूण कशें आज खावड तेन्ना आसलेली सरकी म्हणटा 700 रुपये बॅग आनी आयज 2200 रुपये बॅग जाला। दूध कितें जालें? 6 ते 7 रुपये वाडले, पूण खावड टिब्बलीन वाडली। आयज हो धंदो सरकारा तरी दिसो जालेले बाबा हो आज धंदो शेतकाराक परवडना, म्हणून सरकारान आयज जशें करूं जाय जसो धंदो ह्या दूधकारांक परवडटलो ते पद्दतीन सरकारान फुडली पावल मारूं जाय। आनी जर तर आयज सरकार पावल मारना जाल्यार गोंयचो धंदो म्हणटा दुधाचो आयच्यान सोंपलो। गेले 14 वर्सां गव्हर्मेंटान कांयच एक्शन घेवना तुमची एक्शन घेतलीच ना, म्हणून आमकां आज हे करचें पडलें न्ही। आनी वयल्यान कितें म्हणटा, आमगेले भुरगे आज नेत्रावळी सारक्या मडगांव जर कामां वयता 12,000 आनी दुधा धंद्याचेर जर तांकां थंय 12 ते 13,000 मेळटाले जाल्यार आयज आमचो नेत्रावळीचो भुरगो एकच दुधा मडगांव वचनासलो। कित्याक? 5,000 रुपये त्या पेट्रोलाक गेले, 7,000 रुपये धरून काय फायदो ना। आयज दूधकारां बोल्सां कितलें काम केलें जाय तर आयज झिरो, म्हणून आयज हें अशें करचें पडलें। डेअरीचेर एडमिनिस्ट्रेटर घातले हा गव्हर्मेंटान, आनी आतां आमकां दूधकारांक इतले त्रास जाता की आमकां दूधकारांक दूध वाड जायना जाल्यार आमकां धंदो बंद करचो पडटले। जशें आतां आमकां पेट्रोल भायले देशाचे डिपेंड आसात, तशें आमकां दुधाक भायले स्टेटीचे डिपेंड रावपा पडटलें। कित्याक गोंयचे दूधकार आतां 35,000 जाला, जे 60-70 आशिल्ले जेन्ना दुधाचे डेअरीचे आमचे एडमिनिस्ट्रेटर नाशिल्ले तेन्ना। आतां एडमिनिस्ट्रेटर हे साकून डेअरीचे सारके डेव्हलपमेंट सामकें स्लो जालां, कोणाक पडून गेलां डेअरीचे। आयज कामगारांचो पेमेंट जावपाना आनी फाल्यां डेअरी सोंपून गोंयचे दूधकार रस्त्यार येतले। आयज आमी 10 रुपया मागतात आनी आमी जाणा 10 रुपया दिवपाना, 5 रुपया पूण दितले, पूण ते 5 रुपया दिवपाक करनात। आतां 10 रुपया जायना जाल्यार आमी 2,000 हावड जाल्यार सरकी, आनी पॅलेट जाल्यार 1,500। हे कितें करून दुधा धंदो चलोवपाचो? ग्रीन्स आमचे कडेन ना, आनी हे गोंया आतां अशें गव्हर्मेंट आमी दूधकारांक पळयना जाल्यार मुखार दूधकारांचे सत्या जातलो। आतां आमचे दर फरका पासून आमकां रस्त्यार येवपा पडटा। 10 म्हयने दर फरक दिनात। एक दूधकार तो तुमी इव्हेंट करतात, व्हडले व्हडले प्रोग्राम करतात, फेस्टिवल काजू फेस्टिवल आनी हे करतात, पूण आमचे दूधकारांक हे कांय दिनात। दूधकारांक बारीक पयशे आसतात ते दूधकारांक पयलीं पळयात, कित्याक दूधकार म्हणटा सामको आवय दुधा फाटल्यान गाये दूध म्हणटा तशें करून। आनी आतां दूधकार इतले कश्ट करून दूधकाराक कांय फायदो जायना जाल्यार धंदो करून कसो करतलो? मुखल्यान भुरगीं कितके जातले? आतां जाणटेले आतां तेच करतात, आनी कोण भुरगीं कोणागे भुरगे ना, भुरग्यांक लज दिसता, कोण चेडवां दिनात लग्न जावपाक, मागीर तेय वयर उरतात। आनी आतां हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन, तूं आसा जाल्यार गव्हर्मेंट आमच्या दूधकारां बरोबर जाल्यार आतां पयलें एडमिनिस्ट्रेटर काड, दूधकारां कडेन डेअरी लेट्स आनी दुसरे महाराष्ट्रान तुका रेट बी वाडटा, गोंयाक कित्याक वाडना? गोंया आमगे प्रोक्युरमेंट 35,000 जाला। दीस सामकें क्रिटिकल, हें डेंजरींग अलार्मिंग सिट्युएशन म्हणटा तशें करून। हें केन्ना कितें जातलें कांय समजना। हो बॉम्ब कदेला पोंदा दवरिल्लो आसा, केन्ना फुट्टा तो समजना। डेअरी सोंपली, 35,000 तुका डेअरी स्टाफाक पेमेंट येना, आनी आमकां दूधकार कितें करतले अशें करून? जेन्ना आतां दूधकारान हे 10 रुपया मागल्यात तेजेर गव्हर्मेंटान लक्ष घेवचें आनी मिटींग बी घेवपाक वचनाका, डायरेक्ट दूधकारांची परिस्थिती पळोवन आमकां बेगीच्या बेगीन दिवचें, नाजाल्यार हें आंदोलन व्हडलें जातलें। आयज आमी हांगा आयल्यात, आयज थोडे आयल्यात, आनी फाल्यां आमी हेज्या चड हाडटले, नाजाल्यार सोमारा आमी हाजे डबल हाडटले, मागीर ट्रिपल इकर जातलें, आनी पयलीं जालें ते भशेन आंदोलन परतें जातलें। आता कितले मेजर इश्यू आसा तुमचे? आमचो मेनच दुधाचो आनी दूध दर वाड दिवपाचें, आनी सेकंड म्हणटा तो आमकां एडमिनिस्ट्रेटर काडून आमकां
आमगे इलेक्शन लावन शेतकऱ्यांका दिवपाची कित्याक शेतकरी जाण आपणागे डेअरी कशी चलोवपाची आता गोवा डेअरी सोंपोवपाक पळयता आनी गोवा सुमलाकर दिवपाचो प्लॅन आसा जाल्यार आमकां खबर ना. गोवा डेअरीची संजीवनी करपाक गव्हर्मेंट तयार संजीवनी जाल्ली आहा ती आतां इन द फायनल स्टेजीस निमाणे आनी एक 5 वर्स 2 वर्स उरली जाल्यार संजीवनी सारकी जातली परिस्थिती. दुधकाराक 35,000 पावप म्हळ्यार ही कसली परिस्थिती हाडली पळय एडमिनिस्ट्रेटरांनी. तुमचे जायना जाल्यार सोडून वचा न्ही. लेट द फार्मर्स टेक ओव्हर आनी तेंक घेवन चलो न्ही. दुधकार आपणाक कश्ट करून आपणा दूध डेअरी चलयता कोण चलतलो असं ना. पूण आमी डेअरी दूध घालून 30 रुपयान दूध मेळोवन आमकां ते प्रोड्यूस करपाक 40 रुपया लागतात जाल्यार आमी 30 रुपयान दूध घालून आमकां 10 रुपया लॉस करून म्हणजे तुमचें आंदोलन कंटिन्युअस आसतलें आता? कंटिन्यू आसतलें. आयज आमी एक गव्हर्मेंटा शिटकावणी दिवपाक आयल्या की आमी वोगीर रावपाक ना आतां. इनफ इज इनफ. आमी बीजेपी मनीस म्हणून न्ही काँग्रेस म्हणून न्ही आमी दुधकार मेळक जाल्ले आहात. थंय आमी पॉलिटिक्स करूं नाका. आज इनाफाची मिटींग आसा ते इनाफ ते आमकां लागला मिटींग आमगे दुधकारा गेली आमगे दुधकारा चड जाले आतां. आमी ते मिटींगे आमगे कांय कनेक्शन ना. आमगेले दुधकाराचे इनफ इज इनफ आमचे कडेन आनी जायना. आनीकूय संख्या वाडटली तुमची. आमचे कडेन पयशे नात. आता आनीकूय शेतकऱ्याचे हे वाडटले. शेतकरी येतले वाडटले. कित्याक आतां चेअरमॅन आयले मिनिस्टर चेअरमॅन दुधकारां हाडला आमी चडशे चेअरमॅन आसा. प्रायस डिफरन्स केन्ना मेवता आमचो MLA मेवलो आमकां एक दिसाक ताणें म्हणलें म्हयन्या पेमेंट जातलो. आयज पासून 9-10 म्हयने जाले आमकां पेमेंट जालो ना. हो प्रायस डिफरन्स जालो तेन्ना सपोर्ट प्रायस आमकां 40 रुपया आहलो आनी तो तसोच आहा आयज देखून. 16 वर्स जालीं आमकां डेअरीचे प्रायस डिफरन्स ना. आतां लॉस जाल्ले करोडांनी म्हयन्यान तेंगे मिटींग जाताल्यो. हांव नको गव्हर्मेंट CM तेंगे कमिटी केसो मिटींग घेताले ते मंथली. आमगे सोसायटी आमी लॉस जाल्यार आमकां खबर करूंक पडटा. हितू क्रोर्स ऑफ रुपीज लॉस जाले आनी तांकां कांयच तुमी हॅरसमेंट करना. तेंका बरोबर लोकपान तेंका अरेस्ट करून तेंका पे करूंक जाय. आतां आमगे आत प्रॉफीट जाता तें तुमी ते मायनस करता. हे केन्ना आनी आमगे चेअरमॅन मरोन गेले, फार्मर मरोन गेले. आतां न्यू फार्मर्स येयले तेंगेले पयशे तुमी प्रॉफिटांतले तुमी मायनस करून रीण फारीक करूंक उठल्या. आनी फार्मरान हावपाचें कितें? तेजे भायर भुरगे कशे पोसपाचे? ह्या दुधाची आमी होच मॅटर आमी 2 वर्सां आदीं 3 वर्सां आदीं CMा कडल्यान धरलो आनी CMान आमकां ओके केल्ले. 3 हांवें डिमांड धरले. एक सपोर्ट प्रायस वाडोवचो म्हणून मल्टिप्लाय बाय 3 2 वर्स पयलीं. दुसरो डिमांड केल्लो रेट वाडोवची आमगे दुधा रेट वाडोवची. आनी तिसरो डिमांड केल्लो हांवें फीड 50% सबसिडी दिवची आनी 50% आमकां चार्ज करची म्हणून. ओके केल्ले. आमी वचोन आमगे फार्मराक सांगले हे अशें जावचें आहा बरें आहा म्हणून. फार्मर आज देखून आमी प्रेस करता पूण कांयच ना. CMान घुमटी हालोवन हें म्हणलें म्हूण आज पासून 2 वर्सांनी कांय डिफरन्स ना. फार्मर आमकां विचारता आमी ते फार्मराक कितें सांगपाचें तें तुमी सांगचें. दुसरें हे दाडा तूं हो तुगे शेप कर कितले प्रॉफीट आहा तें आमकां दाखय तेजो आमी सांबाळटाय. म्हाका आन्सर ना. चोयल्या प्रॉफीट म्हणटा आमगे -0 चलता जाल्यार आमी कितें करपाचें? आतां आमी एजंट जाले आमी सिनियर सिटीजनाक थँकल्या आनी ऑप्शन ना आमी जॉब करपाक. देखून आमी घेवन लोटात तांचो आमची फायदो काडी नाका. हे म्हारगायेचेर आमच्यान फिडा आनी गोरवां पासूं जायना. गोरवां पासूं गेल्यार आमच्यान आमगे फॅमिली पासूं जायना. सो आमी कितें करपाचें?